सगळीत खूप खूप म्हणल्यार खूप बिजी आसतली गणपतीच्या तयारेन. थोडीशी भायर सरला बीन आसतली, थोडीशी प्रवासान आसतली, थोडी घरा कडेन पावला बीन आसतली आनी कामां बीन सुरवात जाली आसतली. सो हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सो आयज हो सकाळचो सिंपल सो ब्रेकफास्ट. फक्त नाशण्याचें पीठ घेतलें, तेतून इल्लें उदक घालून मीठ घालून बेश्टे 2-3 पोळे काडले. हांवें खावंक ना, म्हाका आयज गोड खावपाची रूच येयली म्हणून शेवयेन तूप घातलें, इल्लीशी साकर उडयली आनी ते खाल्ले. बिकॉज डेली चपाती भाकरी भाजी हे खावन वाजेता आमी. सो आयज न्हू म्हटल्यार 2 दिसां मागीर आमी आतां वचपाचीच आसा, म्हणून म्हाका फूल बरें क्लिनींग करपाचें आसलें. कितलेंय पुसलें आनी कितलेंय धुलें तरी परतून धूळ येवपाची येतातूच आनी घाण जावपाचें जातातूच. बट आमचें जें डेली रुटीन आसा आनी आमकां जी संवय आसा ल्हानपणा पासून ती कांय सुटोवन ना. सो आयज लिवींग रूम बरो क्लीन करून घेतलो आनी जें कितें म्हाका पॅकिंगेक बीन जाय आसलें तर तें सायड बाय सायड म्हाजें चालूच आसलें. चडशें म्हटल्यार शॉपिंग गिपींग कांयच करूंक ना आमी, बिकॉज सम ऑफ द पर्सनल रिजन्स. बट येस, जें कितें आमकां जाय नाका तें, बिकॉज 5-6 दीस थंय रावोंकूच जाय आनी करपाचें आमचें सण करूंकूच जावो. सो त्या खातीर जितली वस्तू लागतली ती हांवें ऑलरेडी पॅक करून सायडीन दवरलेली. सो आयज चिंतलेलें, म्हटल्यार आयज न्हू 2 दीस जाले कर्टन्स काडटले धुतले, बिकॉज आफ्टर वेकेशन येवन न्हू तें म्हाका म्हटल्यार फूल बर्डन नाका की हां हेंय क्लीन करूंक जाय तेंय क्लीन, बिकॉज ऑलरेडी जे कितें 8 दिसाचे आमी कपडे यूज करतले ते इतले कपड्यांचे राशी जाता. मागीर तांकां धुवन काडप, तांकां सुकोवप, तांकां बरे भाशेन परतून कबडांनी दवरप. साडयो आसतले तांकां सेपरेटली धुवप, बिकॉज वॉशींग मशिनांनी आमी जायतीं बायलां आमी वॉशींग मशिनांनी वॉश करिना. सो तो प्रेशर आसतलो, त्या कारणान हें जें कितें प्रायर क्लिनींग आसलें तें हांवें करून घेतलें. कर्टन्स म्हाका थोडेशे बेडरुमांतले येयनासले, सो घोवा कडल्यान काडून घेतले आनी कर्टन्स बीन वॉश करून बरे घडयो करून दवरले. इवन डोर मॅट बीन जितले कितें पांय पुसणें आसलें बेडरुमान जावं बाथरुमान जावं किचनान जावं भायर जावं दाराचेर वा बाल्कनीन जावं, सगळें जें कितें आसलें तें बरें क्लीन केलें आनी सुकोवपाक दवरलें. आयज वॉश बेसिनूय क्लीन केलें. म्हटल्यार सद्दांच आमी हें यूज केल्ल्या कारणान खुबशी घाण जाल्ली आसता जी आमच्या दोळ्यान दिसना. बट येस, लायक जेन्ना बीन हांव सकाळचें उठ्ठालें आनी वॉश बेसिना कडेन वयतालें, सदांच चिंत्तालें की वॉश बेसीन क्लीन करतालें. अशें म्हणना की हांव डेलीच क्लीन करता, 2 दिसांनी एक फावटी म्हाजी क्लिनींग वॉश बेसिनाची आसता. बट आयज मातशें बरें कितें कितें घालून तातूंत फूल क्लीन केलें. तें क्लीन जातकूच मागीर बाल्कनीन येयलें. जशें तुमकां सांगलें हांवें फूल कर्टन्स बीन काडून घेतलेले, बिकॉज ते कर्टनाचो जो दांडो आसता ताका स्क्रू अशें कितें आसलेलें आनी तें म्हाज्या हातीन देखून येयनासलें. म्हाका पकडची यूज करची पडली. बट म्हाका लायक रिस्की दिसपाक लागलें. कितें म्हटल्यार एक स्क्रू सुटत जाल्यार तेजें ग्रीप बीन वचत जाल्यार बेश्टें फुकट वयतलें. सो हांवें तें बीन काडून घेतलें आनी कर्टन्स हांवें हातीनूच धुवले, बट ओन्ली फॉर ड्राय एंड स्पीन मशिनान घातलेले. आनी जे कितें म्हाजे डोरमॅट्स आसले, हांवें जशें सांगलें तुमकां, जे कितें डोरमॅट आसले म्हाजे यूज आमी डे टू डे आमी यूज करता ते हांवें हितून बकेटान निरमा पावडर घालून हांवें फुगत दवरलेले आनी ते बरें हातीनूच वॉश केलो. वयल्या वयर फक्त ब्रश मारलो आनी 2 फावटी फिनायल घातलें. हांवें फिनायल घालता हांव केन्नाय कर्टन्स मातशें जेन्ना बुडोवन काडटा आसतना, म्हटल्यार तेंचो फिनायलाचो एक मातसो बरो म्हटल्यार स्मेल उरता. आनी डोरमॅटान फिनायल घालपाक कांयच हरकत ना. हांव कम्फर्ट बीन घालिना, बट येस फिनायल घालता. काळें फिनायल यूज करता हांव, बिकॉज हांगा आमचें घर जंगला वटेन आसल्या कारणान हांगा बारीक बारीक किडे जावं मुसा जावं हे आसतातूच. सो ते प्रिकॉशन जर तर आमी यूज करता जाल्यार आमी सेफर सायडीन उरता, म्हणून हांव फिनायल घालता. आनी जें कितें म्हाजें वॉशेबल हांव जें कितें यूज करता, लायक मॉप जावं वायपर जावं वा ब्रश जावं आनी खूब कितें बारीक बारीक अशें कितें आसलें तें बीन हांवें क्लीन करून दवरलें. वयर तुमी बकेटां पळोवंक शकता, लायक डस्टबिन्स आसा आनी कितें आसा तें बीन सगळें हांवें वॉश करून दवरलें. खूब म्हटल्यार खूब काम केलें हांवें. अशें दिसतालें की स्टॉप जावंक जायना, कंटिन्यू काम करीत रावंक जाय. कशें आसा म्हटल्यार एक फावटी आमी स्टार्ट केलें न्हू काम करपाक, ती उमेद येता लायक करीत रावपाचें म्हणून. बट फॉर अ टायम बींग ती भूकूय लागता आनी जबरदस्त भूक लागलेली. मागीर मिडल एक बरो ब्रेक बीन घेतलो हांवें आनी कपडे बीन जे आमी डेली यूज करता ते देखून हांवें हितून घातले, बकेटान घातले निरमा पावडर बीन घालून.
आनी ते फुगत घालून जातकूच मातसो एक ब्रेक, ल्हानसो ब्रेक घेतलो आनी सायड बाय सायड म्हाका ब्रेकफास्टूय हांव करपाक गेल्लें मिडल. मागीर हे कपडे सगळे फुगोवन जातकूच फूल हे सगळें क्लिनींग केलें म्हटल्यार म्हाजी बाल्कनी म्हटल्यार मॅस जावपाची जावकूच जायी आनी मॅस जावपाची जालीच ती. सो बाल्कनी बीन मातशें इल्लेशें उदक घातलें, फिनेल घातलें, निरमा पावडर अशें कांयच घालूंक ना बिकॉज सुकपाक टायम लागता. मागीर तेच पांय मागीर फूल घरान हांव भोंवता आनी परतून सगळ्या बरें चिपचिप जाता. ताका लागून हांवें निरमा पावडर बीन कांयच घालूंक ना, नॉर्मल उदक घेतलें, हांवें बाल्कनी क्लीन केली. हे सगळें काम आयज कित्याक केलें काय म्हटल्यार म्हाजें मातसो वॉयस बीन समथींग चेंज दिसतलें बिकॉज सगळें पॅकींग बीन चालू आसा, काम चालू आसा, म्हणून हांव चलता मातशें काम करता हांव वॉयस रिकॉर्ड करता. सो हें सगळें काम कित्याक केलें काय म्हटल्यार आफ्टर वेकेशन जेन्ना बीन हांव येतलें तेन्ना म्हाका ते कर्टन्स लायक बेडशीट ते अशे बर्डन्स नाका, म्हणून हें सगळें प्रायर क्लिनींग केल्लें आसा. तशें आमी आतां 8 दिसां भितर मदीं येवपा ना. सो जे कितें वस्तू हांवें जागच्या जागी दवरली ती म्हाका तशीच मेळटली. सो हें सगळें क्लिनींग बीन जालें, बाल्कनीची बीन क्लिनींग केली हांवें. बाल्कनी क्लीन करपाक म्हाका व्हडलोसो कितें टास्क दिसना बिकॉज लांबच्या लांब बाल्कनी आसा. बेश्टें उदक घालून वायपर मारून घेता आनी मागीर मातसो मॉप ओडटा. मॉप ओडल्या कारणान जें कितें वायपरान थोडें उदक जें उरता तें आमकां दिश्टी पडना बिकॉज वोत सारकें मारता आनी टायल्सान इतले बेगीन म्हटल्यार रोखडें उदक दिश्टी पडना, म्हणून हांव मातसो घट पिळून मॉप मारून घेता. बाल्कनी क्लीन जातकूच हे जे वोत आयज सारकें म्हटल्यार ह्या वाटेन बाल्कनी वाटेन उगावती दीस आसा म्हटल्यार सनरायज जाता. सो त्या कारणाक लागून बाल्कनीन जे म्हाका सकाळचें वत मेळटा तें म्हटल्यार खूब आमी लक्की आसा बिकॉज हांव न्हू रातचें खरें सांगता म्हाजें वॉश करपाचें कपडे वॉश करपाचें हॅबीट म्हटल्यार राती कडेन हांव मशिनान घालता कपडे आनी सकाळीं उठ्ठकूच जेन्ना हांव कपडे दाणयेचेर घालता मागीर सकाळचें जें वत आसता तें मेळटा म्हाज्या कपड्यांक आनी कपडे बीन सुकून येता. इफ सपोज पावस बीन आसा जाल्यार सॉलीड वाट लागता बिकॉज कपडे सुकना आनी फूल झड मारता. प्लास्टीक लायिल्ली आसली बट ग्रिल्साक लागून फूल प्लास्टीक काडली ती आनी हें तुमी पळोवंक शकता हांवें सगळे कर्टन्स धुले. अनलक्कीली म्हाज्या फुड्यान कम्फर्ट नासले, सो तें म्हाका एक मिसिंगशें दिसलें बिकॉज म्हाका कम्फर्ट घालपाचें आसलें तें. बिकॉज म्हटल्यार कितें जाता कम्फर्ट घालतकूच कपडे मातशे फ्रेश जाता. आतां आमी जायते लोक आमी कम्फर्ट ऑन डेली बेजिसाक यूज करता बिकॉज ऑफिशियल कपडे आसता, कामा वयले कपडे नाल्यार आनी कितें आमी खंय फेस्टिवलाक गेलीं कोणागेर विजीट केलें त्या कपड्यांचेर जेन्ना आमी कम्फर्ट बीन घालता तें मातशें कपड्यांचेर मातशें जीव येयल्ल्या भशेन जाता, वासूय बरो उरता, म्हटल्यार स्मेलूय बरी उरता आनी यूजूय करपाक बरें पडटा. बट तें म्हाका एक मातशें इनकम्प्लीट दिसलें बिकॉज नासलें म्हाज्या फुड्यान आनी आसलेलें तें हांवें यूज केलें. बट इतली लायक म्हाजी तयारी नासली की शॉपार वचोन हाडपाचें बिकॉज लायक हे सगळें वॉश बीन करून हांव फूल भिजलेलें वयल्यान सकयल फूल भिजलेलें आनी तो अवतार घेवन नाल्यार म्हाका चेंज करपाक बीन म्हाज्या जिवार येतालें, म्हणून आसूं म्हटलें आनी तशेंच धुवन घेतलें हांवें. सो कर्टन्स बीन आयज होपफुली पावस आसोंक जायना आनी बरें वतान सुकतकूच म्हटल्यार म्हाका मागीर घडयो करूनूय दवरपाक मेळटलें आनी जो स्मेल आसा म्हटल्यार ओले कपडे उरतकूच स्मेल जो आसा तो येवंक जायना, म्हणून जस्ट होप करतालें की वत लागोनी बिकॉज कम्फर्ट घालपाक कांय मेळोंक ना म्हाका. ताका लागून मागीर हांगा सायड बाय सायड जशें हांवें सांगलें हांव मातशें ब्रेकफास्टूय करपाक दवरलेलें, ते शेवयो एक वाटेन जालें, न्हालें, बरें फ्रेश जालें बीन आनी मागीर देवपुजा बीन केली आनी सुशेगाद मातशें बेडाचेर बसलें आनी मागीर शेवयो खावपाक घेतले. तेन्ना खंय तरी अशें दिसलें की जिवाक जीव येयलो आनी बरें दिसलें फूल. सो आजच्या दिसा खातीर इतलेंच, फाल्यां परतून मेळया एका न्यू व्लॉगान.